नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक आयच्या आमच्या ह्या स्ट्रेट फॉरवर्ड IDC फायल्स या तिसऱ्या पार्टान म्हणजे आमी हे जे सिरीज केला पयली 2 सिरीज आमी 2 एपिसोड केले आणि आयचो तिसरो एपिसोड. IDCन कशा पद्धतीन कथीत अर्थीक गैरव्यवहार चल्ल्यात, कशी अंदाधुंदी चल्ल्या ते आमी फाटल्या 2 एपिसोडांनी तुमच्या मुखार मांडले आणि आमी तुमकां सांगिल्ले की तिसऱ्या एपिसोडान आमी तुमकां अश्यो गजाली सांगतले ज्यो आयकून तुमीय शॉकात जातले आणि नेमकें हें चल्लां कितें असो प्रश्न तुमकांय पडटलो. आयच्या आमच्या ह्या एपिसोडाचे टायटल आमी अशेंच दवरलां की स्वता IDCन आपल्यो जमनी ह्यो विकपाक काडल्या काय कितें किंवा IDC सगळ्योच IDC विकपाक गोंयच्यो काडल्यात काय कितें असो हो प्रश्न आसा. आनी आमी हो प्रश्न कित्याक करता, आमी हें अशें कित्याक म्हणटा हें आमी तुमच्या मुखार मांडपाचो प्रयत्न करतले आनी तुमकांय कळटलें कितें चल्लां तें. ताचे उपरांत आमी हाचेर आनीक भाश्य करया. सगळ्यान पयलीं फाटले 2 एपिसोड आमी जे केल्ले ताचो थोडोसो जिश्ट तुमकां सांगता. आमी जशें म्हणटा की IDCन कशी कथीत अर्थीक गैरव्यवहारांची अंदाधुंदी चल्ल्या हें आमी मांडिल्लें. ताची जिश्ट सांगता. सगळ्यान पयलीं आमी एपिसोड जेन्ना केल्लो तेन्ना आमी तुमच्या मुखार ज्यो गजाली दवरिल्ल्यो त्यो जर पळयत जाल्यार त्यो भयानक आशिल्ल्यो. एक म्हणजे IDCच्या लोगोचेर 25 लाख एका एजन्सीक दिल्ले, म्हणजे 25 लाखाचो एक लोगो हे आमी तुमच्या मुखार दवरिल्लें. दुसरें ताच्या फुडली भयंकर गजाल म्हणजे IDCची वेबसायट 1, 2, 3, 4 कोटी न्ही, ह्या वेबसायटीचेर 19 कोटी रुपया मोडून ही वेबसायट केल्ली. सो आतां ही वेबसायट कसली केल्ली, कितें केल्ली, 19 कोटी येदो व्हडलो आंकडो, येदे व्हडले हे इतले मोठ्या प्रमाणात कोट्यांनी रुपये दिवन IDCची ही वेबसायट जी केल्ली ती अशी कसली वेबसायट आशिल्ली काय हो प्रश्न आशिल्लो. ही बाब तुमच्या मुखार हाडिल्ली. आनी तिसरो एक तुमकां हांवें सांगिल्लो मुद्दो तो म्हणजे इन्वेस्ट गोवा. एका दिसाची कार्यावळ IDCन केल्ली इन्वेस्ट गोवा म्हणून आनी ताचेर वट्ट 3 कोटी रुपया मोडिल्ले. आतां ह्या 3 कोटींचो हिशोब कितें, ह्या इन्वेस्ट गोवा ह्या कार्यावळीचो आउटकम कितें हो कांयच IDCन दिवंक ना. हे पयल्या एपिसोडान आमी तुमकां सगळें दवरिल्लें. ताजे उपरांत दुसरो एपिसोड आमी केल्लो IDCच्याच रिलेटेड कथीत अर्थीक गैरव्यवहारांचेर, कथीत IDCतल्या लुटीचेर. तो म्हणजे वेर्णा IDCतलो हॅलो वर्ल्ड वो IT पार्क प्रकल्प. थंय 25,000 स्क्वेअर मिटरांचो एक प्लॉट अशे 3 प्लॉटांचे ऑक्शन जाले. तिनूय प्लॉट एकाच मनशान घेतले. प्लॉटांची ऑक्शन रेट आनी एकाच मनशान 3 प्लॉट घेवप हो तातूंत म्हत्वाचो मुद्दो आशिल्लो. तातूंतलो म्हत्वाचो जिश्ट तुमकां सांगप म्हणजे जर हांव तुमकां सांगू जाल्यार IDCचो प्लॉट ऑक्शन बेस रेटीच्या दोबरात वचपाक जाय. म्हणजे जर IDCचे प्लॉट ऑक्शन केले जाल्यार जी बेस रेट आसता ताच्या दोबरात ती ऑक्शनान वचपाक जाय. आणि वेर्णा IDCतल्या प्लॉटांची बेस रेट आशिल्ली 2,810 रुपया. ऑक्शन केले IT पार्का खातीर नेमा प्रमाण ऑक्शन रेट आसपाक जाय आशिल्ली दोबरात म्हटल्या उपरांत 5,700 रुपया पर स्क्वेअर मिटर आनी हेंच्यांनी ती विकली ऑक्शनान 4,000 स्क्वेअर मिटर पर स्क्वेअर मिटर रेटीन. म्हणजे स्क्वेअर मिटरा फाटल्यान 1,700 रुपया उणे. आनी ताज्या फुडली आनीक शॉकात करपा सारकी गजाल म्हणजे हें करतना सरकाराची मान्यताय घेवपा जाय आशिल्ली. हाची मान्यताय सरकारा कडल्यान IDCन घेवंक ना. हे 2 एपिसोडांनी आमी ही भयंकर इरेग्युलरिटीज, कथीत अर्थीक गैरव्यवहार हो आमी तुमच्या मुखार मांडिल्लो. आनी आमी तेन्ना तुमकां सांगिल्लें की आमी फुडले फावट जो एपिसोड घेवन येतले तातूंत भितर इतल्यो भयंकर गजाली आसात ज्यो आयकून तुमी शॉकात जातले. आतां आमी आमच्या तिसऱ्या आयच्या भागाची तिसऱ्या अध्यायाची सुरवात करुया. 2 अध्यायाचो जिश्ट हांवें तुमकां दिलो. आतां जालां अशें की ईज ऑफ बिझनसाच्या नांवान IDCच्यो जमनी म्हणजेच IDCचे प्लॉट जे सध्या लिजार दितात ते ईज ऑफ बिझनसाच्या नांवान फ्री होल्ड ओनरशीप दिवपाचो सगळो प्लॅन तयार जाला. आनी फ्री होल्ड ओनरशीप म्हणजे सरकाराचो किंवा IDCचो ताच्या वयलो हक्क वचपाक शकता इतली ती भयंकर परिस्थिती आसा. आतां फ्री होल्ड लँड दिवपाचो कॉन्सेप्ट कसो आयलो, कित्याक आयलो, तर एक सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो टास्क फोर्स आसा ऑन डिरेग्युलरायझेशन अँड कॉम्प्लायन्स रिडक्शन. ताज्या अंडर
ते वेगवेगळ्या खात्यांक महामंडळांक गायडलायन्स दीत असतात, वेगवेगळ्या सुचोवण्यो करीत असतात. त्यो सगळ्योच सुचोवण्यो कितें अंमलान हाडपाक जाय अशें बंधनकारक ना. जें करपाक शकता स्टेट, जें कितें पॉसिबल आसा, स्टेटीची डेमोग्राफी पळोवन, बाकीच्यो सगळ्यो गजाली पळोवन जें कितें शक्य आसा तें करप आसता. आतां ह्या अंडर कितें जालें तर ऑब्जेक्टिव्ह ऑफ रिड्युसिंग अननेसेसरी रेग्युलेटरी बर्डन, इम्प्रुव्हिंग ease of doing business and ease of living and promotion invested economic growth अशा पद्धतीचे ते एक सजेशन आशिल्लें तें दिल्लें. आता हाजेर कितें जालां फुडें तर आयडीसीन कितें केलें, आयडीसीची 404th बोर्ड मिटींग म्हणजे 404वी बोर्ड मिटींग 17 जुलयाक 2026 17 जुलै 2026 ह्या दिसा जाली. आतां हातून तुमकां हांव मातसो बॅकग्रावंड दिता. आतां म्हाज्या हातीन जर तुमी पळयत जाल्यार म्हाजे कडेन हो अजेंडा जो आसा ह्या मिटिंगेचो म्हाजे कडेन आसा, तो अजेंडा हांव तुमकां वाचून दाखयता. ह्या अजेंडा प्रमाण अशें म्हणटात, द गव्हर्नमेंट of India under the guidance of the Cabinet Secretary has launched the Compliance Reduction and Deregulation Initiative with the objective of reducing unnecessary regulatory burden, improving ease of doing business and ease of living and enhancing India's competitiveness as an investment destination. अशें ते म्हणटात. Today, during the deliberation, the corporation informed the task force that while the substantial majority of the recommendations had already been implemented through the Goa IDC Corporation, that is Allotment, Transfer and Sublease Regulation 2023, the 3 recommendations required further policy examination, namely, आता खंयची, आता ह्या बोर्डाच्या मिटिंगेन आयडीसीच्या जशें हांवें तुमकां सांगलें ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ ईज ऑफ डुईंग बिझनेस, बोर्ड म्हणटा की आमी चडशें सगळें केल्लें आसा, जी रिकमेंडेशनां आसा ती फक्त 3 आनी आमकां पॉलिसी एक्झामिनेशना खातीर करपा जाय. तेतूंतले फर्स्ट कितें, कन्वर्जन ऑफ इंडस्ट्रियल लँड फ्रॉम लीज होल्ड टू फ्री होल्ड. हें लक्षात घ्या, हें म्हत्वाचें. कन्वर्जन ऑफ इंडस्ट्रियल लँड फ्रॉम लीज होल्ड टू फ्री होल्ड. मागीर परमिटिंग ट्रान्सफर अँड सब लीज थ्रू इंटिमेशन इनस्टेड ऑफ प्रायर अप्रुवल अँड परमिटिंग सब डिविजन अँड एमलगमेशन ऑफ इंडस्ट्रियल प्लॉट्स थ्रू इंटिमेशन इन्स्टेड ऑफ प्रायर अप्रुवल. सो ही तिनांतले आमी आयज जो भर दिला आनी जो गंभीर आसा और चिंतेचो आसा तो म्हणजे कन्वर्जन ऑफ इंडस्ट्रियल लँड फ्रॉम लीज होल्ड टू फ्री होल्ड. हांगाच हो सगळो हुस्को, सगळो भंय आनी सगळो दुबाव. आता बेसिकली कितें आसा, सद्या जी लीज आसा ती सगळी प्लॉट आसा ते आयडीसी अंडर आसात, ते लीज जातात, हें जाता. हांगा हो जो फ्री होल्ड कॉन्सेप्ट आसा, हो फ्री होल्ड कॉन्सेप्ट कितें तर त्या प्लॉटांची डायरेक्ट ओनरशीप दिता जे कोण घेतात तेतून. सो आता ही सगळी तकली आयिल्ली आहा तांकां की आयडीसी बोर्डाच्या अजेंडान हें आयलां आनी तेंच्यांनी हो फुडें दवरलो तो आनी हो मुद्दो दवरला. आता जेन्ना तुमी लिजा वयल्यान फ्री होल्ड दिता तेन्ना जे कॅल्क्युलेशन आसता म्हणजे पयशे येणावळीचे, तातूंत फुडें ह्या अजेंडा मिटिंगेन ते अशें म्हणटात की फर्दर रिकॉग्नायझिंग दॅट कन्वर्जन फ्रॉम लीज होल्ड टू फ्री होल्ड रिजल्ट इन extinguishment of the corporation's reversionary rights over public land. The proposed framework provides for payment of an upfront freehold premium by the allottee. It is proposed that the freehold premium shall be equivalent to the aggregate lease rent payable from the date of application for grant of freehold rights up to the expiry of the total lease term of 95 years, together with any outstanding arrears of lease rent and other dues payable to the corporation. The proceeds relied towards the freehold premium shall be credited to a dedicated corpus fund to be established and maintained by the corporation. The principal amount of the corpus fund shall remain permanently preserved and etc. etc. आणि अशें. सो हे लीजा वयल्यान फ्री होल्डार दितना तो कॉन्सेप्ट हांगा दवरता, तो म्हणजे
फ्री होल्ड प्रिमियमाचो आणि त्या फ्री होल्ड प्रिमियमांतल्यान जो पयसो येता तो कॉर्पस फंड म्हणून तयार करप अशी ही सगळी त्यांचो प्लॅन आसा. आता हातून सुद्धा जशी म्हाका म्हायती मेळ्ळ्या तातून सुद्धा जेन्ना हो फ्री होल्ड प्रिमियम जो ते कॅल्क्युलेट करपाचे तेंच्यांनी जे गणित थारयलां तें सुद्धा व्यवस्थित ना, ते लुकसाणीचेच धंदे आसात अशें आमकां कळटा. ताजे फुडले डिटेल्स आमी तुमकां दितलेच. सो बेजिकली ह्या बोर्ड मिटिंगेन आता इज ऑफ डुईंग बिझनेसाच्या नांवान आणि हे आसा रेकमेंडेशन्स आसात जी रेग्युलेटरी बॉडी दिता आणि ते सगळेच कंपल्सरी नासता. आता हे सगळें करतना त्या रिकमेंडेशनाचेर IDC हे कोणाचे एग्जाम्पल दिता, हे खंय जाला म्हणटा तो कोट कोणाक करता, वेस्ट बेंगाल, दिल्ली, पंजाब, कर्नाटका अशा व्हडल्या स्टेटींचो तो दाखलो दिता. आता ह्यो स्टेटी केद्यो व्हडल्यो हे तुमी पळोवपाक जाय आणि आमचें गोंय केदें. पयलींच आमचे गोंयच्यो जमनी साल्वार करपा खातीर आयज व्हडली संकटां येयल्या. 39A सारको मुद्दो येयला आनी कितें आयला. नो डेव्हलपमेंट झोनांनी आयज डेव्हलपमेंट जावपाक लागल्या, सगळें कन्स्ट्रक्शनां जावपाक लागल्या. तेतून आतां IDCची जी लँड आहा ती म्हणजे प्लॉट आहा ते लीज बेसिसाचेर आसा ते आमी आतां फ्री होल्ड करपाक सोदता. कोण IDCचो बोर्ड आणि हे तेंच्या IDCच्या बोर्डाचो अजेंडा मिनिट्स जे हांवें तुमकां तितले बेजीक वाचून दाखयले. आतां हांव तुमकां मिनिट्स वाचून दाखयता. मिनिट्स ऑफ 404th बोर्ड मिटींग डेटेड 17 जुलै 2026. आता ह्या बोर्ड मिटिंगेन अजेंडा पळयलो आमी कितें आसलो मेन तो. ह्या बोर्ड मिटिंगेन फुडली गजाल आसा हांगा आमी जर पळयत जाल्यार ह्या बोर्ड मिटिंगेन कोण कोण आसा प्रेजेंट. द फॉलोइंग ऑफिशियल्स वेर प्रेजेंट फॉर द मिटींग. अलेक्स रेजिनाल्डो लॉरेन्स चेअरमॅन, मागीर प्रविमल अभिषेक IAS, मागीर प्रतिमा धोंड ही एक डायरेक्टर जी प्रेसिडेंट ऑफ गोवा चेंबर्स ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीज, मागीर प्रदीप AP दा कोस्ता GSIA प्रेसिडेंट ऑफ गोवा स्टेट इंडस्ट्री असोसिएशन, मागीर चंदन कालिदास परब वो डायरेक्टर, मागीर संदीप सूद डायरेक्टर, मागीर सावियो जोकिम फिलिप कोयरा डायरेक्टर, मागीर चार्ल्टन विशाल अल्मेदिया डायरेक्टर हे आशिल्ले. आता लीव ऑफ एब्सेन्स वॉज ग्रांटेड टू फॉलोइंग डायरेक्टर्स म्हणजे हांकां एक लीव ऑफ एब्सेन्स ग्रांट जाल्लो तो म्हणजे P कांदावेलू IAS जे सेक्रेटरी आसा फायनान्साचे बीन चीफ सेक्रेटरी आसात, मागीर संतोष सुखदेव IAS सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज ट्रेड अँड कॉमर्स, श्री A अश्विन चंद्रू IAS डायरेक्टर इंडस्ट्रीज ट्रेड कॉमर्स, मागीर स्टीफन फर्नांडीस चीफ इलेक्ट्रिक इंजिनियर रिप्रेझेंटेड बाय मयूर हेदे सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर हे एबसेंट आशिल्ले. आणि एक ऑफिसर आशिल्ले तो म्हणजे श्री सोहम उस्कयकार जनरल मॅनेजर एडमिन IDC. सो इतले आशिल्ले. सो अजेंडा आमी पळयलो. अजेंडान मेन कितें आशिल्लें तर ते फ्री होल्ड ओनरशीप म्हणजे लीज आसा ते काडून फ्री होल्ड ओनरशीप आनी तो कितेंचे दाखले दिवन करपाक सोदता ते आमी सांगले. आतां फुडें श्री मॉविन गुदिनो म्हणजे प्रोसिडींग जे जाले, श्री मॉविन गुदिनो ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर इंडस्ट्रीज अटेंडेड द बोर्ड मिटींग एज अ स्पेशल इन्वायटी आणि मॉविन गुदिनोय आशिल्लो. सो अलेक्सूय आशिल्लो, मॉविनूय आशिल्लो. बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कोण आशिल्ले ते हांवें तुमकां सांगलें. आतां ह्या बोर्ड ऑफ मिटिंगेन कितें जालें तर अप्रुवल ऑफ अमेंडमेंट्स टू द गोवा इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट ऍक्ट 1965 and the Goa Industrial Development Corporation Allotment, Transfer and Sublease Regulation 2023 pursuant to the Compliance Reduction and Deregulation Initiative. म्हणजे खंयचो इनिशिएटिव्ह अंडर करतात ते कॉम्प्लायन्स टू द कॉम्प्लायन्स रिडक्शन अँड डिरेग्युलेशन इनिशिएटिव्ह. हातून resolve that the board hereby approves the draft amendment to the Goa Industrial Development Act 1965 placed at Annexure 2.1 and authorizes the MD to submit the same to the government of Goa for further action. Resolve further that board hereby approves the draft amendment to the Goa Industrial Development Corporation and authorizes the MD to submit the same to government of Goa, etc. Resolve further that comparative analysis place so and so. Resolve further that MD is authorized to make such editorial drafting or incidental modification in consultation with GSIA, GCCI and as the following. So हे आता तांच्यांनी हांगासर ह्या हांगाचे मिनिट्स आसा जे अप्रूव जाले ते. आता हे फ्री होल्ड करपा खातीर म्हणजे लीज जे आसा आमी दिता प्लॉट ते फ्री होल्ड करपा खातीर तेंच्यांनी कितें केलां तर तेंच्यांनी एक नवें सेक्शन ते भितर घालपाक सोदतात. आता माझ्याकडे ते नोटिफिकेशनूय आसा आणि आता माझ्या हातीन कितें आसा हें आसा
द गोवा इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट अमेंडमेंट ऑर्डिनन्स. हांगा आनी व्हडली ही गेम आसा अशें दिसता. कित्याक तर तुमी म्हणटात लीज जे आसा ते लीज पॅटर्न चेंज करून फ्री होल्ड ओनरशीप प्लॉटांची दिवपाक सोदता, म्हणजेच ते ओनर जाता डायरेक्टली. आनी एकदा गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी ओनरशीप जर कोणाक मेळ्ळी जाल्यार ती परत हे हाडपाक गव्हर्मेंटा अंडर कितलें भोव कठीण, म्हणजे जवळ जवळ इम्पॉसिबल अशें तें. आनी आतां हें पळया कितें ऑर्डिनन्स हाडपाक सोदता हें करपाक. आतां हो ऑर्डिनन्स कितें? द गोवा इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट अमेंडमेंट ऑर्डिनन्स 2026 promulgated by the government of Goa in 70. हे सगळं ड्राफ्ट केल्लो ऑर्डिनन्स. आय श्री पशुपती राजू सगळें जालें. हेतून आतां ते कितें करपाक सोदता? इन्सर्शन ऑफ न्यू सेक्शन 28A. 28A भितर हाडपाक सोदता. हे आमचो जो एक्ट आसा इंडस्ट्रियल एक्ट जो आसा गोवा इंडस्ट्री डेव्हलपमेंट एक्ट 1965 हातून ते 28A ग्रांट ऑफ फ्री होल्ड रायट्स हो इन्सर्ट करपाक सोदता, हाडपाक सोदता. तोय बीन कसो? गव्हर्नराचो ऑर्डिनन्स हाडून. म्हणजे आयडीसीच्यो जमनी ज्यो अल्टिमेटली गोंयच्यो गोंयकारांच्यो कमुनदादीच्यो तांच्या कडल्यान तुमी घेतल्या, थंय तुमी येदो व्हडलो निर्णय घेतात की फ्री होल्ड ओनरशीप दिवप आयडीसीच्या प्लॉटांक. आनी ते बीन तुमी कितें करपाक सोदता? ऑर्डिनन्स हाडून. म्हणजे तुमी येदो व्हडलो निर्णय असेंब्लीनूय तुमी चर्चेक हाडपाक सोदिना आनी ऑर्डिनन्स हाडून तुमी ते भायल्या भायर पास करून गोंयच्यो जमनी गोंयच्यो आयडीसी सगळ्यो विकपाक सोदतात काय कितें? होच आमचो प्रश्न आसा. आतां हो कितें सांगता? सो 28A कित्याक हाडटात? तर ग्रांट ऑफ फ्री होल्ड रायट्स. आतां फुडें तुमकां सांगता एक मजा कितें आसा तर आमी जर आयडीसीचो एक्ट पळयलो, मेन एक्ट जो केल्लो आसा तातूंत एक इम्पॉर्टंट चॅप्टर आसा आनी तितून तरतूद आसा. कितें आसा? चॅप्टर 5 ते एक्विजिशन ऑफ लँड फॉर द कॉर्पोरेशन टू बी पब्लीक पर्पज हो तो आहा. तेतून एक तरतूद कितें आहा? इम्पॉर्टंट तरतूद कितें आसा की अशें म्हणटा की वेर द कॉर्पोरेशन प्रपोजीस टू डिस्पोज ऑफ बाय सेल एनी सच लँड without any development having been undertaken or carried out thereon, the corporation shall offer the land in the first instance to the person from whom it was acquired, if they desire to purchase it, subject to the such requirements as to its development and use as the corporation may think fit to impose. So हांगासर कितें म्हणटा की जर तुम्ही खंयच्याय आयडीसीच्या प्लॉटांची मालकी, म्हणजे आता हे जे चित्ता फ्री होल्ड ओनरशीप कॉन्सेप्ट हाडून ते दिवप म्हणून तांकां जे कोण इंटरेस्टेड आहा पार्टी आहा तांकां, जाल्यार हांगासर अशें आसा एक्टान भितर की तुम्ही पयलीं जेंच्या कडल्यान मूळ जमीन घेतल्या, एक्वायर केल्या, तांकां पयलीं विचारपाक जाय की बाबा तुम्ही ती परत घेवपाक रेडी आसा काय म्हणून. म्हणजे गोंयच्या आयडीसींच्यो चडश्यो जमनी ह्यो कमुनदारीच्यो आसा. सो जर तुम्ही आता ते लीज सिस्टम बंद करून जर ती फ्री होल्ड ओनरशीप इज ऑफ डुईंग बिझनेसच्या नावान तो कॉन्सेप्ट हाडपाक सोदता, तुम्ही पयलीं कोणाक कमुनदाराक विचारपाक जाय की बाबा तुम्ही आमी अशें हें करता, तुम्ही इंटरेस्टेड आहा ती घेवपा काय म्हणून. तर ते हांगा जाल्लें ना. हांगा कितें करतात? आयडीसीचो आता प्लॅन कितें आसा? इन्सर्शन ऑफ ह्या एक्टाक इन्सर्शन ऑफ न्यू सेक्शन दॅट इज 28A ग्रांट ऑफ फ्री होल्ड रायट्स. म्हणजे मूळ एक्ट कितें सांगता की तुम्ही ज्याच्या कोणा कडल्यान ही जमीन एक्वायर केल्या आयडीसीची तेका पयलीं विचारपाक जाय जर तुम्ही हितून कितें चेंजीस करतले जाल्यार. आनी हांगा हे इन्सर्ट करपाक सोदता 28A आनी तोय बी ऑर्डिनन्स हाडून. इतली घाई कसली? आनी कमुनदारीचे जमनी तुम्ही 29(8)A जर हो ऑर्डिनन्स जर पास जालो फाल्यां जाल्यार गोंयच्यो आयडीसी हे सगळे फ्री होल्ड ओनरशीप जातली. आनी जो गव्हर्मेंटाचो रायट आसा ह्या प्लॉटांचेर, आयडीसीचो रायट आसा हो वयतलो. आनी हें करतना ते कोणाचे दितात एग्जाम्पल? खंयच्या स्टेटींचे? वेस्ट बेंगाल, कर्नाटक, दिल्ली, पंजाब. अरे बाबा त्यो स्टेटी केद्यो व्हडल्यो आनी आमचें गोंय केदें? सो हें कितें चल्लां हें कांयच कळपाक मार्ग ना. सो हांवें सांगिल्लें तुमकां की भयंकर चल्लां म्हणून आयडीसीन भितर भयंकर आसा, हें सगळें भयंकर आसा. आतां हेतून जातलें कितें?
हे जर फ्री होल्ड ओनरशीप जर जाली आणि हे सगळी जी ही नाटकां चल्ल्यात की हे करप, पयलीं अजेंडा, मागीर ताजे मिनिट्स तेतूनय अप्रूव जाता, ताजे उपरांत ते ऑर्डिनन्स हाडून सेक्शन 28A जे आहा ते घालप फ्री होल्ड ओनरशिपा खातीर, तो सगळो रेडी आसा ड्राफ्ट, नोटिफिकेशन सगळें रेडी आसा, कशें काडप कितें तें हे खातीर तें सगळें भितर मेन्शन केलां, हें सगळें आसा. आनी 28A तुमी इन्सर्ट करून कितें करपाक सोदता की मूळ एक्टान भितर जी तरतूद आसा की जर तुमी IDCच्यो जमनी कितेंय करपाक सोदतात जाल्यार पयलीं तुमी जेंच्या कडल्यान ती एक्वायर केल्या तांकां पयलीं विचारपाक जाय इफ दे आर इंट्रस्टेड ते परत घेवपा खातीर जाल्यार, आनी त्यो म्हणजे गोंयच्यो कोमुंदात. गोंयच्यो IDC ह्यो सगळ्यो कोमुंदात जाग्यांचेर चडश्यो आसात. सो ही मूळ जमीन कोमुंदातीची. सो तें सोडून तुमी फ्री होल्ड ओनरशीप खंयचे तरी रेग्युलेशन आनी हेचे रिकमेंडेशनाच्या नांवान हें करपाक सोदतात. हेज्या फाटल्यान कोण आसा, कोण हें सगळें घडोवन हाडटा, कोण हे सगळे तकल्यो कोणाच्यो, कोण कोण वांटेकार आसा हें आमी तुमकां सांगतले. पूण जर हातून अशें जालें जाल्यार जातलें कितें? आतां बोर्डान कितें अप्रूव केलें तें पयलीं सांगता तुमकां. अमेंडमेंट टू द गोवा इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट एक्ट 1965 इंट्रोड्यूसिंग अ न्यू सेक्शन 28A enabling Goa IDC to grant freehold right over industrial plots. मागीर ड्राफ्ट अमेंडमेंट टू द गोवा IDC अलॉटमेंट ह्या एक्टान 200 प्रिस्क्राइब द एलिजिबिलिटी प्रोसेस सगळें. Authorization to the MD to submit this proposal to the government and make consequential drafting modifications required by the government or law department. And here, if approved by the government, Goa IDC would no longer remain the owner of the industrial plots converted into freehold. म्हणजे फाल्यां हे जर freehold जालें जाल्यार IDCच्या ह्या प्लॉटांची मालकी ही कॉर्पोरेशनाकडे उरची ना. Ownership would pass permanently to private allotee through execution of conveyance deed. आता हे जमीन म्हटल्या उपरांत ती IDCची जावं किंवा खंयची जावं गोंया सारक्या राज्यान जमनीच्या संबंधान जर तुम्ही कितें करतात जाल्यार तो आयज एक व्हडलो गंभीर प्रश्न आसा. आनी IDCचो बोर्डाचेर कोण कोण नामनेचे लोक आसात सगळे मोविन आसा, अलेक्स रेजिनाल्ड बोर्डाचेर आसा. आनी हे कितें चलना एक्सपर्ट लोक आनी तुमी हें अशें करतात हें कांय कळना. एक तर बोर्डाक एक हें ना, बोर्ड ना म्हणप, बाबा कितें चलना तें पळय. आनी जर आतां हें फुडें आनी तुमकां हांव सांगता कितें तें भानगडी. Since the establishment of Goa IDC, industrial land has always remained under the ownership of the corporation, while industries were granted long-term leasehold rights. The proposed ordinance, जो propose असा ordinance केल्लो आसा, abandons this long-standing public policy by permitting permanent transfer of ownership of government-controlled industrial land into private hands. This is perhaps the most significant policy change affecting industrial land in Goa since the creation of Goa IDC. म्हणजे गोंयच्या IDCच्या प्लॉटांचेर जी पब्लिक ओनरशिप म्हणजे IDCची आसा ती असल्यानी प्रायव्हेट लोकांच्या हातीन वतली. आणि दॅट विल बी द परमनंट लॉस ऑफ पब्लिक लँड गोंयान. ताजे उपरांत गोंयची आयडेंटिटी, फ्युचर जनरेशन हांचोय हो प्रश्न आसा. कारण गोंय हें सामकें ल्हान राज्य आसा, तातूंत भितर जर हे सगळे लँडाचो फॉर्म बदलपाक लागलो जाल्यार जातलें कितें. दुसरी गजाल, कमुंदाद लँड्स डिजर्व स्पेशल प्रोटेक्शन अशें आमी म्हणटात. कारण अ सिग्निफिकंट पोर्शन ऑफ द लँड फॉर्मिंग गोवाज इंडस्ट्रियल इस्टेट इज अंडरस्टूड टू हॅव ओरिजिनली बिलोंग टू कमुंदाद बिफोर हॅविंग एक्वायर्ड फॉर इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट. मागीर कमुंदाद लँड ऑक्युपायज अ युनिक प्लेस इन गोवाज लिगल अँड हिस्टॉरिकल फ्रेमवर्क. इट represents community-owned land and form an important part of Goa's traditional heritage. It may legitimately be argued that land acquired from Comundat for a public purpose was intended to remain under public ownership and management through Goa IDC while being leased for industrial development. The proposed freehold policy raises serious legal questions as to whether such land can now be permanently transferred into private ownership. Many may thereof view this proposal as a backdoor mechanism for converting land that historically belonged to Comundat into privately owned property, thereby
defeating the original public purpose for which such lands were acquired. This issue deserves careful judicial examination before any such policy is implemented. So आम्ही जशें तुमकां सांगलें की IDCची जमनी ह्यो कमुनदारीच्यो त्यो IDCच्या पर्पजा खातीर दिल्ल्यो. आता तुम्ही हे फ्री होल्ड ओनरशिपाच्या नांवान हे असले ऑर्डिनन्स बी हाडून हे सगळे मिटिंगो अजेंडा घेवन हे जर करतात जाल्यार तेका गोंयच्या जमनींचे आनी खास करून कमुनदारीचेर हो आघात आसा, हो दोळो आसा अशें म्हाका दिसता. आनी हे सगळे जमनी प्रायवेट करून उडोवपाचे हे सगळे नाटक आसा. खूब गजाली ह्या सगळ्यां भितर सगळे हांवें तुमकां सांगलां तें हे सगळे भयंकर आसा. आमी हेतूंतल्यान कन्क्लुजन कितें काडप तर this issue before Goa is not merely one of deregulation of ease of doing business. The ease of doing business जे केंद्रांतल्यान कितें गायडलायन्स येता कोण टास्क फोर्स रेग्युलेटरी बॉडी कितें धाडटा तें सगळें करपाकूच जाय अशें ना. आनी ते जी रेग्युलेटरी बॉडी आसा ती सगळ्यांक धाडीत आसता पूण सगळेच ते करतात अशें ना. इट शूड बी केस टू केस बेसीस. गोंयांक कितलें एप्लिकेबल आसा, गोंयांत कितलें पॉसिबल आसा हें पळोवपाक जाय. आतां द रियल इशू इज वेदर लँड एक्वायर्ड फॉर पब्लीक पर्पज, much of it historically associated with commundads and developed through public fund, should ultimately become permanently transferable private property. Once public ownership is surrendered, it cannot easily be restored. This proposal has the potential to permanently alter Goa's land ownership structure, reduce government control over scarce industrial land, weaken Goa's IDC's long-term ownership of strategic public assets, and fundamentally change the further future of industrial development in the state. The government must therefore reconsider the proposal, place it before the Legislative Assembly for detailed debate, invite objections from all stakeholders and ensure that any reform protects not diminishes the long-term interest of Goa and its people. ही जाली सगळी टेक्निकल बाजू. पयलीं तुमकां हांवें ते बारीक बारीक गजाली सांगलेल्यो. 3 कोटीचो 25 लाखाचो लोगो, 19 कोटीची वेबसायट, 3 कोटीचो एक इव्हेंट, ताच्या उपरांत वेर्णा IT पार्का खातीर ऑक्शन केल्ली प्लॉट ते एक्चुअली बेस रेटीच्या दोबरात ऑक्शन जावपा जाय ते कमी रेटीन ऑक्शन केले, एकाच मनशान ते घेतले. आमकां अशेंय कळटा की एकाच मनशाक फावोरत मेळपा खातीर सगळ्यो नेम थंय थारायल्ले, परत एक कॉरेजेंडम काडलो आनी आतां हें बेजिकली गोंयचे IDC हे सगळें पळयत जाल्यार गोंयचो IDC गोंयच्यो ह्यो विकपाचो त्यो प्रायवेट करपाचो हो सगळो प्लॅन. आतां हो प्लॅन करता कोण? आमी जेन्ना हें सगळें इन्वेस्टिगेट करताले, हें सगळें तयार करताले तेन्ना एक नांव आयलें प्रामुख्यान आनी त्या मनशा बद्दल भयंकर खतखत आसा, भयंकर थंय हें आसा की त्याची मनमानी कारभार चल्ला. तो कोणाक काय आयकना, कोणाक काय तो सांगिना, आपल्याक जाय तशें तो करता, जाय तशी आपली प्रॉपर्टी असलेले भशेन IDCचो कथीत गैरवापर ताचो चल्ला आनी तेचें नांव आसा परिमल अभिषेक IAS. प्रविमल अभिषेक IAS, मॅनेजिंग डायरेक्टर, मेंबर सेक्रेटरी गोवा IDC. हो मनीस जो IAS आसा तो पयलींच वादग्रस्त आसा. तुमकां खबर आसतलें एकदां एक इन्सिडंट जाल्लो की पुलिसांनी एकट्या IASाक आडयलो चेकिंग करपा खातीर आनी तेणें मागीर ते चेक करता त्या रागान फाटले सगळे आपले फायली बी काडून रस्त्यार उडयल्यो आनी हें सगळें केलें. तो मनीस IAS तो होच अशें मागीर सगळ्यांक कळ्ळें आनी मागीर तेणें कंप्लेंट केल्या उपरांत SPन खंय पुलिसांक कितें तरी उठो बश्यो काडपा बी लायल्यो. ते इतलेंच ह्या मनशा बद्दल ना. वादग्रस्त आसा, भयंकर वादग्रस्त आसा, खुबश्यो भानगडी करता म्हण ताचेर सगळे बेजार आसा. आनी आमकां ही गजाल कळ्ळ्या की हालींच 2 दिसां पयलीं IDCचो स्टाफ हो मुख्यमंत्र्या कडेन गेल्लो की बाबा हें जें कितें IDCचें चल्लां हें मातशें लक्ष घाल. हाती भायर गजाली केल्या आनी ह्यो हाती भायर म्हणजे कितें केलां तें हांवें तुमकां आतां दाखयलें. गोंयच्यो IDC सगळ्यो IDC इंडस्ट्रियल इस्टेट ह्यो इज ऑफ डुईंग बिजनसाच्या नांवान फ्री होल्ड ओनरशीप दिवपा खातीर कशें 28A सेक्शन इन्सर्ट करून ऑर्डिनन्स हाडून कमुनदारीचो जो
एक रायट आसा त्या जमनीचेर जर तुमी कितें अल्टर करता जाल्यार तो कमी करपा खातीर थंय भितर तांकां एक ह्या असल्यो गजाली वाव करपा खातीर हे 28A हाडपाचो हो प्लान सगळो चल्ला. बट हातूंत खूब आनी हो जो IAS आसा म्हणजे म्हाजे कडेन इतले हांवें घेतला डिटेल मेळयल्या की हो IAS रातचो 3 4 5 बिचाचेर वयता ऑफिशियल कार घेवन. तेचे ते लॉग बूक आसा तितून एंट्री आसा म्हजे कडेन आसा की 3 आसा हो खंयच्या तरी बिचार रातच्या 3 4 ऑफिशियल कार ड्रायव्हराक घेवन. तो ड्रायव्हर सकाळीं चडटा 9 गाडयेर तो दुसरे दिसा म्हणजे 3 4 वरां जायसर ताज्या बरोबर आसता. त्यो एंट्री आसा थंय बीच म्हणून बरयला म्हाजे कडेन जे आहा तें खोडला मागीर अशी सगळी नाटकां. सो IDCचें चल्लां कितें आनी IDCचें चल्लां म्हणटकच एक IAS होतो भायलो येवन जर इतलो मॅनिप्युलेट करता आनी ताचे कडेन प्रेझेंटेशन स्कील बीन भयंकर आसात. IAS कडेन खंय बरी प्रेझेंटेशनां दिता तो उलोवपाक सामको चतुरस्त्र मनीस. आनी हे आमी आतां तुमी म्हणटले हांव पर्सनल आमकां उलोवपाची गरज ना पूण ही जी नाटकां जी चल्ल्या ही जर तुमी पळयत जाल्यार आमकां उलोवचेंच पडटलें. एका वटेन सदांच म्हणटात की IAS हांगा गोंयांत येवन आपल्याक जाय तशें करतात जाय ती मजा मारतात आनी हांगा तर ह्या IASन हें सगळें प्रकरण पळयत जाल्यार सगळ्यांकूच गुठलायल्यात काय कितें काय ह्या IAS बरोबर बाकीचे ताच्या प्लानान वांटेकार आसात काय कितें हो प्रश्न आसा. आनी म्हाका अजाप दिसता की हें तें व्हडलें घडटा बोर्ड मिटींग जातात आनी डायरेक्टर आनी कोण कोण नांवां व्हडलीं आहात तांकां हें लक्षांत येना ऑब्जेक्शन घेवपाचें दिसना. सगळे प्रोफेशनल लोक आसात भितर व्हडल्या व्हडल्या ऑर्गनायझेशनाचे बॉडीजाचे भितर लोक आसा हें तांकां लक्षांत येना काय कितें. ह्या सगळ्या प्रकरणाची चवकशी जावपाक जाय. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी हातूंत लक्ष घालपाक जाय. आतां सिरियस ही गजाल जाल्ली आसा. तो IAS कोण जो आसा तो इतलो वादाच्या भोवऱ्यान संशयाच्या भोवऱ्यान आसा ताका पयलीं काडून उडोवपाक जाय. तो ट्रान्सपोर्टूय आशिल्लो डायरेक्टर ताका काडून उडयलो मागीर. म्हणजे आमकां जी इन्फॉर्मेशन मेळटा ती आमी तुमच्या मुखार दवरल्या. आनी हें इतलें उलोवपाचें कारण कितें तर हें कितें चल्लां 19 कोटीची वेबसायट करता IDC. हांगा शेतकारांक पयशे मेळना. काल पयर जे कोरोनाच्या वेळार ज्या भुरग्यांक GMCन कामाक घेतलेले तांकां अजून परमनंट करूं ना. कोरोनाच्या वेळार कित्याक सरकार म्हणटाले फायनान्शियल हें तें आनी हांगा तुमी 19 कोटी मोठ्या वेबसायटीचेर 3 कोटीचो इव्हेंट करता. 25 लाखाचो लोगो कसलो भांगराचो केला तो 25 लाखाचो. आमच्या खंयच्या गोंयच्या बऱ्या भुरग्याक सांगिल्लो तो तुमकां मॅक्स 2-3 लाखांक करून दिवपाचो. कितें चल्लां हें डिजिटलायझेशना नांवान इतलें इज ऑफ डुईंग बिजनसाच्या नांवान हें आतां सगळें अजेंडा थरोवन ह्यो मिनिट्स घेवन हे तुमी ऑर्डिनन्स सुद्दां टायप करून सगळें करून हे दी व्हडली गजाल तुमी चर्चेक हाडचे पयलीं हें भायल्या भायर सगळें बायपास करून ऑर्डिनन्स हाडून हें सगळें करपाक सोदता आनी ह्यो जमनी IDC ज्यो आसा त्यो फ्री होल्ड ओनरशिपाच्या नांवा खाला प्रायवेट लोकांक दिवंक सोदता. आनी तो एक एक्ट सुद्दां आसा की तुमी जर तो लँड चेंज हें कितें करताल तुमी जेचे कडल्यान पयलीं ती घेतल्या एक्वायर केला तांकां पयलीं तुमी विचारपाक जाय ते इंट्रस्टेड आहा काय ती जमीन पयलीं घेवपाक. कितें हें चल्लां. मंत्री महोदय मोविन गुदिनो एक हुशार मंत्री म्हणटात ताका GST कावन्सिलाचेर बीन आशिल्लो तो. ताज्या मिनिस्ट्री अंडर ताच्या खात्यान खाला हें IDC येता काय सगळ्यांचीच मिली बगत गोंय विकपाक आनी गोंयच्या IDCची जमनी विकपाक. गोंयकारांक तुमी कितें इतले बुद्धू पिशे चला मारया मजा करया लूट अशी लूट करप. सगळे हेजे अंडर स्कॅनरा सकयल येवपाक जाय. सगळ्यांची चवकशी जावपाक जाय. सगळ्यांक आपूण हाडपाक जाय. हो IAS जो येयला कितें रातचे 3-4 जायसर गाडी ऑफिसाच्यो घेवन बिचाचेर वयता ड्रायव्हराक घेवन. परत नांव सांगता तेचें प्रविमल अभिषेक IAS मॅनेजिंग डायरेक्टर मेंबर सेक्रेटरी गोवा IDC. सगळें भयंकर आहा. आनी हें जर पळयत जाल्यार अक्षरशा गोंय IDC गोंयच्यो ज्यो आसा त्यो आनी विकपाक काडले. फाल्यां जर
एकदा फ्री होल्ड ओनरशिपा वयल्यान प्रायवेट लोकांच्या हातीन ती ओनरशीप गेली जाल्यार ल्हव करून सगळ्या आयडीसी अश्योच जातल्यो. आयडीसी कॉर्पोरेशन आसा, थंय स्टाफ आसा, तेंचो पगार आसा, येणावळ आहा. अल्टिमेटली गोंयच्या खात्यां आमच्या गोंयच्या तिजोरेन येवपी येणावळ तुमी एकाच कॉर्पस फंड आनी कितें करून ते प्रिमियम हें करून तेंचे कडल्यान पयशे घेवपाक सोदता आनी मागीर कितें? आनी आतां जे लीज ट्रान्सफर जाता, रिन्यू जाता, हें सगळें बंद जातलें मागीर. पयशे येवपाचे बंद जातले. स्टाफाक कोण सांबाळटलो? पगार कसो जातलो? पयशे येतले कशे? आयडीसीचेर गव्हर्मेंटाचो मागीर कॉर्पोरेशनाचो गव्हर्मेंटाचो हक्क उरतलो कसो? आमी फाटले लागीं 15 दीस हें सगळें सोदून काडटात आमच्या लेवलाचेर. तेतूंतल्यान हे सगळे डॉक्युमेंट आमी मेळयल्या. अजेंडा मिटींग, मिनिट्स, मागीर ऑर्डिनन्स सुद्दां टायप केला तो धाडपाक गव्हर्नराक. आनी ताजें कितें जावंक शकता हें जर फाल्यां जाल्यार इम्प्लिकेशन कितें जावपाक शकता तें आमी सगळे फायंडिंग्स काडून दवरले. नोटिफिकेशन सगळें रेडी दवरलां. सो अशे पद्दतीन आयडीसी महामंडळाची लुटी परस गोंयच्या आयडीसी विकपाचो प्लान हो जाला काय कितें? आनी हें जें जशें थरलां हें सगळें तात्काळ तहकूब जावपाक जाय. हें अशें कांयच जावपाक जायना. हाचेर सगळी लिगल हें घालून हें अभ्यास करपाक जाय, हाचेर सगळें हें करपाक जाय आनी मागीरूच कितें तो फुडलो निर्णय जावपाक जाय. आमी द वॉयस फॉर गोंयच्या वतीन सगळ्या गोंयकारां वतीन सगळ्या स्टेक होल्डरा वतीन गव्हर्मेंटाक अपील करतात, मुख्यमंत्र्याक अपील करतात, चीफ सेक्रेटरीक अपील करतात की हें कितें तें सिरियसली हातून लक्ष घाला. नाजाल्यार हें सगळें हाती भायर वतलें कारण ही अंधाधुंदी चल्ल्या. आमी हांगाच थांबतात. तुमकां हाजेर कितें सांगपाचें आहा, कितें तुमकां व्यक्त जावपाचें आहा, कितें तुमचें सजेशन दिवपाचें आहा, तुमकां हें जें आमी मांडलें ताचेर कितें उलोवपाचें आसा जाल्यार मुजरत आमच्या कमेंट सेक्शनान तुमी कमेंट करचो आनी आपलें मत उक्तावचें. आमी हांगाच थांबतात. ह्या विशयाचो आमी फॉलोअप घेत रावतले. आमी हाजे फुडें IASाक विचारतले, मोविनाक विचारतले, आलेक्स रेजिनाल्डाक विचारतले की बाबा हें कितें चल्लां काय म्हणून. आनी आमी तेंची फाट धरतले कित्याक गोंयच्या जमनींचो हो विशय आसा म्हणून तो विशय तितलोच गंभीर आसा. आमी हांगाच थांबतात. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं. The Voice for Goy.